कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। टाइम एंड अगेन आम्ही सांगत आशिल्ले ही जी अमेंडमेंटा ताणें हाडली रायट फ्रॉम 16B 17 to 39A आनी एक प्रयत्न केलो की गोंयचे जागे जमनी भाटां बेसां विकपाचे। टुडे आय थिंक इट्स फाल्यां होळी, सो म्हाका दिसता होळयेच्या पयलीं हायकोर्टान गोंयकारांक एक बरी खुशेची खबरी दिल्या आनी गोवा फावंडेशन जे ह्या मॅटर झगडटाले, आय थिंक दीस इज द विक्ट्री ऑफ पीपल ऑफ गोवा की हायकोर्टान जे 17(2) अंडर जे रुल्स फ्रेम केल्ले, जे रेग्युलेशन्स घातिल्ले ते तांणी स्ट्रक डावन केला। तांणी सांगला जी कन्वर्जनां अंडर 17(2) केल्या आर इलिगल एंड दे हॅव आस्क्ड देम टू स्टॉप एवरीथींग। सो आवर डिमांड फ्रॉम डे वन हॅज बीन दॅट की ही जी अमेंडमेंटां जी हाडल्या ती बंद जावपाक जाय आनी आमचो डिमांड आसा की अंडर 17(2), 16B, 39A जी कन्वर्जनां केल्या ती रिवर्ट बॅक जावपाक जाय। जे जे जागे तांणी लँड यूज पॅटर्न जो चेंज केला दे हॅव टू बी रिस्टोर्ड टू देअर ओरिजिनल जो ताचे जाग्याचे जे पोजिशन आशिल्ले ते ओरिजिनलिटी परत ते जागे सरकारान रिस्टोर करचे आनी एक फूल फ्लेजेड रिजनल प्लॅन हो जावपाक जाय। काँग्रेस पक्षान जो रिजनल प्लॅन जो केल्लो ताच्या उपरांत हांणी कांयच प्रयत्न केल्लो ना। हें सरकार भिता कित्याक रिजनल प्लॅन करपाक? एंड दॅट रिजनल प्लॅन हॅज टू हॅव ट्रान्सपरन्सी, इट हॅज टू गो टू पंचायत, इट हॅज टू गो टू ग्राम सभा, पीपल हॅव टू फायल ऑब्जेक्शन त्या वाठारांतले ते गांवचे कितें आसा तें आनी टेकिंग एवरीबडी इन टू कॉन्फिडन्स द रिजनल प्लॅन हॅज टू बी मेड पब्लीक। सो आय थिंक दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड एंड दीस इज अ स्लॅप ऑन द गव्हर्मेंट ऑफ BJP की कशा पद्दतीन हें करप्शनाचें एक टूल करून दवरिल्लें। जो रियल इस्टेट ब्रोकर मंत्री आसा ताच्या तोंडाचेर आय थिंक दीस इज अ बीग स्लॅप टू हिम एंड द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट प्रमोद सावंत। आय थिंक हे दोगांचे जे जागे कन्वर्ट करून विकपाचो जो प्रयत्न आशिल्लो तो म्हाका दिसता आज खंय तरी उघड जाल्लो आसा। ती म्हाका दिसता आमी फाटल्या तेंपांनी आमी एक मोमेंट स्टार्ट केल्लो गोंयभरान की रिजनल प्लॅन करचो म्हणून। रिजनल प्लॅन जो आमचो आसा तो ऑलरेडी तो रिडंडंट जाला, इट इज ऑलरेडी पास इन। सो न्यू रिजनल प्लॅन फॉर द इयर अप टू 2030 ऑर टू 2031 किंवा 2035 पर्यंत जो रिजनल प्लॅन आसा, नेक्स्ट 10 इयर्साचो प्लॅन आसा तो करचो। आमकां एक गजाल कळना की भारतीय जनता पार्टी जेन्ना सत्तेर आयिल्ली तेन्ना टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्टान जे इलिगल कन्वर्शन जालें त्या वेळार बाबूश टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना सत्तेर येता आसतना भारतीय जनता पार्टीन प्रॉमीस केल्ले आनी म्हाका दिसता मनोहरभाई पर्रीकराची आमकां तेन्नाची उतरां येता की नवो रिजनल प्लॅन भारतीय जनता पार्टी हाडटली ऑल इन्क्लुसीव with by consulting all stakeholders म्हणल्यार गोंयकार, गोंयचे लोक आनी जे आर्किटेक्ट, इंजिनियर्स, प्लॅनर सगळे आसा तांकां धरून। अशें आसतना परत जेन्ना एमेंडमेंट हाडून करेक्शनाच्या नांवार जेन्ना लँड कन्वर्शन चालू जाता ताजेर आज हायकोर्टान बडी मारल्या। सरकाराक लज दिसूंक जाय एक्चुली स्टे मागपा खातीर ह्या विशयाचेर, कारण ज्या तरेन लँड कन्वर्शन जालां, शेतां भाटां जे दोंगर पेडण्या सारक्या गांवांत लाखो स्क्वेअर मिटर जमिनी कन्वर्ट जाल्या। साद्या गांवांनी 5-5, 6-6 लाख स्क्वेअर मिटर जमिनी कन्वर्ट जाल्या भितर आज प्रोजेक्ट चालू जाल्या, ज्यातले प्रोजेक्ट कसले सगळे भायले, यू कॅनॉट अफोर्ड दोज प्रोजेक्ट्स। म्हणजे जो प्लॉटाचो प्रायस आसा तो 50,000 लाख रुपया पर स्क्वेअर मिटर आसा आनी अशा वेळार एक गोवन तो अफोर्ड करूंक शकना। म्हणजे तुमी इमॅजीन करा जेन्ना एक 2,000 प्लॉट्स आसतले जे गोंयच्या भायले लोक येवन घेतले तेन्ना 2,000 गोंयान नव्यो फॅमिली गांवान एड जातल्यो। फाल्यां आमचे सरपंच, आमचे पंच मेंबर, आमचे लोक हांची परिस्थिती कितें जातली पळय तूं, म्हणजे गोंयाचें राज्य कोण करतले ते पळय। सो यू शूड नॉट बी सरप्रायज की फुडल्या 10 वर्सांनी कोणी गुप्ता म्हणून जर आमचो गांवचो MLA बी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA बी जालो जाल्यार आनी ताका सरकार जबाबदार आसतली। तेन्ना आयज जी ऑर्डर जाल्या हायकोर्टान जी 72 वॉटर डावन केला, तांणी सांगला की इट हॅज टू बी रेड ओनली विथ द रिजनल प्लॅन। इट इज वन ऑफ द ऑर्डर्स वीच वी वेलकम एज आम आदमी पार्टी। क्रूज आमचो इंजिनियर क्रूज सिल्वान जो मुवमेंट स्टार्ट केल्लो, म्हाका दिसता आय वील रिक्वेस्ट हिम टू हॅव अ लूक एट इट, मेक वन्स अगेन द डिमांड बिफोर द असेंब्ली सेशन। दिस सेड दॅट वाय आर वी नॉट गोइंग टू हॅव अ रिजनल प्लॅन फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, व्हेरी वेल प्लॅन ऑल इन्क्लुसीव रिजनल प्लॅन, जातूंत भाटां बेसां एनवायरमेंट आमची जी शेतां आसा ती कशी साल्वार करप, गोंयकारांच्यो जमनी कश्यो साल्वार करप हो विशय धरून म्हाका दिसता फुडें सरचें पडटलें। फर्स्ट ऑफ ऑल हांव गोवा फावंडेशनाक कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा।
especially Dr. Norma for splendid fight. म्हाका दिसता ही फर्स्ट फायट न्ही, खुबश्यो तांणी कोर्टांसान they had to knock on the doors of the High Court to win battles to save Goa. असले सगळे कायदे हाडलेले ह्या सरकारान, बेकायदे म्हणटा पळय ते, फक्त चोरयो करपाक, आमचे जमनी विकपाक. सो that is one. Secondly, through your channel, I want to send a message loud and clear to all these हे कोण व्हडले बिल्डर आयिल्ले आहात गोंया, प्रॉपर्टी घेतिल्ले आहात, ओके, आनी ते सरकाराक डिक्टेट करता खंयचो कायदो हाड, वेदर इट वॉज 39A, 16B, आतां 17(2), ते बिल्डर डिक्टेट करून हांकां सांगतात, आनी हे मागीर पर स्क्वेअर मिटर खंय रेट फिक्स केल्ली आहा, कितले पयशे मेळपाचे पळय ते. सो दीस इज अ ग्रेट विक्टरी फॉर गोवा, बट द फायट वील कंटिन्यू, कित्याक हे चोर आहा ते न्हिदना, ते आतां आनी एक कायदो काडटले. एंड the people across India, even from Parliament, I have said, come as tourists and go back, don't settle here. We will now do whatever required to save our land for our future generation. आमच्या भुरग्यांक जमीन दवरपाक जाय ती, आमी अशी काडून दिवचे ना. The fight will continue. आयज ऑनरेबल हायकोर्ट मुंबय एट गोवा यांच्यानी एक बरो जो निर्णय दिल्लो आसा तो म्हणजे 17(2) अमेंडमेंटाचो जो TCP एक्टाच्या अंडर आसा तो ह्या बीजेपी सरकारान रिसेंटली हो हाडलेलो, आनी अमेंडमेंट हाडल्या नंतर कितलीशी लँड यूज चेंज, लँड कन्वर्जन जे आसा ते गोंयभरान केल्लें आसा. जागे जावं ती शेतां, जावं ती भाटां, जावं ते दोंगर जे आसा ते कन्वर्जन केल्ले आसा. आनी हेकाच लागून आमी ह्या विधानसभेन जावं हेच्या पयलींच्या विधानसभेन कंटिन्युअसली हेजो विरोध करीत आसले, आनी हो विरोध इतलो आसलो की गोंयचे आमी पळयताले की प्रत्येक कडेन आपणाक लँड यूज करॅक्शनाच्या नांवान हे आपणाचे जे जागे आसा, शेतां, भाटां, दोंगर जे आसा ते कन्वर्ट करपाक घातलेले आसा. आनी हेजेरूच आयज जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा हांच्यांनी निकाल दिल्लो आसा की हे बंद करपाचे म्हणून, आनी जो एक्झिस्टिंग रिजनल प्लॅन 2021 आसा ह्या रिजनल प्लॅना प्रमाणेच हे जावपाक जाय म्हणून. आतां आमी पळयता की जो TCP मिनिस्टर आसा हेणेन हेजेर खंय ना खंय एरराच्या नांवान खंय ना खंय एरर जाल्ले आसा म्हणून एरर चेंज करपाक जाय आनी एरर करेक्शन करपाक जाय म्हणून हो 17(2) अमेंडमेंट हाडलो. आयज बीजेपी सरकार जो आसा हितून कळोन येता की ते सदांच म्हणटा की संविधानाक घेवनूच आमी फुडें वयता आनी संविधान मानता म्हणून. हितून कळोन येता की हे संविधानाक मानना, हे खंय ना खंय हे आपणाचो जी पोय आसा ती भाजपाक सोदता, हे खंय ना खंय भायले लॉबिंग हांगा हाडपाक सोदता, भायली रियल इस्टेट, दिल्लीची रियल इस्टेट हांगा हाडपाक सोदता आनी गोंय हे दिल्लीकारांक विकपाक सोदता, गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता आनी गोंयचें अस्तित्व जे आसा ते काबार करपाक सोदता. हांव मागता गोंयकारां कडेन आतां तरी जागे जावपाची आमचो टायम येयल्लो आसा, नाजाल्यार अशेंच हे नाकारलेले अमेंडमेंट आहा तशेंच तेंच्यांनी आनी एक अमेंडमेंट हाडला ते म्हणजे 39A अमेंडमेंट. तेज्या अंडरूय तेंच्यांनी कितलेशे ऑलरेडी झोन चेंजाक घातलेले आसा, आमी तेंकां ऑब्जेक्शनाय केल्ली आसा. पूण हांव मागता गोंयकारां कडेन कितें आमी जागे जावपाची गरज आसा. समज अशेंच चालू उरलें नाल्यार गोंय हें सोंपतलें. आनी हो एक धडो आसा बीजेपी सरकाराक, जो सरकार म्हणटा आमी सगळ्यांकूच स्ट्रॉंग आसा, आमी सगळ्यांकूच घट आसा, पण ही फोटिंगपणां जी आयज केल्ली आसा ह्या सरकारान, बीजेपी सरकारान हे अमेंडमेंट जे पास केले आनी हे अमेंडमेंट हाडले आनी खंय ना खंय गोंयकारांक काबार करपाचो षडयंत्र केलो, आमची जमनी काबार करपाचो षडयंत्र केलो, हो बीजेपी सरकाराक धडो आसा. आनी हो धडो शिकपाक जाय बीजेपी सरकारांनी, तेंच्यांनी समजोवपाक जाय की गोंयकार हांगा जागृत आसा, गोंयकार हांगा फुडें सरतले. देव बरें करूं.